तो मसाला करपाक आमकां कित लागत तेंचो या हाफ नाल, हाफ टी स्पून टर्मरीक, हाफ टी स्पून कोरिएंडर सीड्स, धाकलेंशें आमसाण, सुके मिरसांगो आनी आमकां 3 मिरसांगो, भिंडासोला आनी तेपळां जाय। आतां आमी मीठ लाया बांगड्यां आनी मातशें वगत दवरया। मागीर सगलो मसालो थोडेंशें उदक घालून ग्राइंड करपाचो। चलात करपा स्टार्ट करया। पॅना ऑयल बी कांय घालप ना, तो मसालो केलो तो आहा तसो घालपाचो। मागीर त्या मसाल्यान थोडेंशें उदक घालून शिजोवन दवरपाचें। मागीर तितून आमी मिरसांग घालया, भिंडासोल घालया आनी तेपळां हें सगळें घायल म्हणटरी बंद करून शिजोवपाचें। एक पाट शिजोल म्हणटरी बांगडे घाले। मागीर टेस्टा प्रमाण तुमी मीठ आनी लागत तें घाले आनी शिजोया आनी एन्जॉय कराय। ही रेसिपी ट्राय करून म्हाका तुमी सांगाय कित कशी लागली ती, आनी लायक कराय, शेअर कराय, सबस्क्रायब कराय आनी मेळया आमी नेक्स्ट व्हिडिओ। आनी थँक्यू सगल्यांक मोग आसूं।